हेका जबाबदार कोण? हेका जबाबदार म्हाका खलप फाटल्या 5 वर्सांक हांवें कोणाक धमकी दिवंक ना आनी एकंदर म्हणजे एखादो मनीस इलेक्शनाक रावल्या उपरांत तेजो इतिहास हो लोकांक खबर आसपाची गरज आसता आनी तोच इतिहास आज म्हापसा अर्बनान म्हाका दिसता 5 लाखाच्या वयर जेंचे पयशे आसा पळय न्ही 2 कोटी पर्यंत पयशे हे गोंयकारांचे पयशे तांकां अजून मेळूंक ना. इवन ताजो एफिडेविट पयला आसतलो रमाकांत खलपाचो ताजो एफिडेविट थंय कांय नाशिल्लें. खरें म्हणजे तेजे एक 2 कोटी 3 कोटी तुका दिसपाक जाय आसले. 25,000चे शेअर्स फक्त म्हापसा अर्बनान म्हणजे लोकांक पयशे दवरा लोकांक हे दवरा म्हणून सांगप आनी आपूण कांयच दवरप ना म्हणजे आपले पयशे व्हरून दुसरे कडेन दवरलेले दिसता. जाणें जर बँक चलयली आपल्या सोयऱ्या दायऱ्यांक बँकेचेर डायरेक्टर घालून चलयली आनी ती बँक बुडटा आसतना तिका वाचोवपाचो केन्ना प्रयत्न करूंक ना. बुडटा आसतना सुद्दां 70 कोटी इंट्रस्ट माफ करप आनी म्हाका लोकांचो हार्ड अर्न मनी आमचे क्रिस्तांव भाव आयज फॉरेन कंट्रीज रावता तेंच्यांनी पयशे ह्या म्हापसा अर्बनान दवरलेले. थोड्या जाणांक अजून खबर नासतलें. तो आमच्या कॅन्डिडेटाक सांगता श्रीपाद भाऊ म्हापसा अर्बनाचेर जाय जाल्यार तूं आपल्या कडेन उलोवपाक यो म्हणून हांवें सांगलें. म्हणजे कदाचित हांवें धमकी दिवं ना. म्हणजे म्हापसा अर्बनाची फायल एकदां उगडून पळयत जाल्यार सगळें कितें तें कळटलें. भाजपान तेंची एकूय संस्था सोंपोवंक ना. म्हापसा अर्बन तेणी स्वता सोंपयली जाय जाल्यार परत सांगता. बार्देस बाजार आजूय चलता. बार्देस बाजाराक म्हाज्या तरी टेन्युअरांत केन्नाच खंयसर कसलीच कंप्लेन येयली न्ही केन्नाच खंयचो विशय येयलो असो कांय ना. तो स्वता सायडीक सरलो काय ताका दिसता कितें खबर आहा ती सोंपली म्हणून. बार्देस बाजार आजूय बरो चलता.